सो मरी प्रोटेस्ट आयज आसा आनी तुमी हिंगा दिसता कित्याक एग्जॅक्टली हो पयली सुवातेर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आमचो भायंगणी जो प्रकल्प गोवोरमेंट हांगा घालपाक सोदता त्या प्रकल्पाक म्हाका दिसता गेली 15-16 वर्सां लोक सातत्यान विरोध करता आनी हो प्रकल्प ज्या वेळार हांगा घालपाची सुरवात जाली ताजो हे सुरवात जालो प्रोसिजर त्या वेळार खंय तरी आमी त्या वेळार 2006-07 हेच्या दरम्यान एक कमिटी स्थगीत केली स्थापन केली आनी त्या कमिटीचो हांव चेर कॉर्डिनेटर आसलो त्या खातीर त्या वेळार म्हाका दिसता ह्या प्रकल्पाक तशें पळोवंक गेल्यार म्हाज्या परीन हांव ह्या प्रकल्पाच्या विरोधान लोकां बरोबर गेली 15-16 वर्सांनी आसा आनी त्या खातीर म्हजें कर्तव्य आज सुद्दां जो पर्यंत हो प्रकल्प बंद जायना जो पर्यंत प्रकल्प हांगच्यान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरना तो पर्यंत हांव लोकां बरोबर आसतलो आनी आयज देखून लोकांची मागणी सारकी आसा तुमी म्हणटा तुमी जर विचार करीत पळय जाल्यार हो वाठार जर तुमी पळयत न्ही भायंगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट ह्या वाठारांत हाडप हें सगळ्यांत मोठी चूक कारण गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट खंयच्या वाठारांत हाडटा ज्या वेळार ज्या जाग्यान खंय तरी लोकवस्ती ना ज्या जाग्यान खंय तरी हॅरिटेज वॅल्यू ना ज्या जाग्यान खंय तरी लोकांचो प्रमाण कमी आसा त्या वाठारांत हो प्रकल्प हाडप आज आमी पळयता की इतकें हें पवित्र स्थान आमचें ओल्ड गोवाचो हांगा सायब आसा आमचें ब्रह्मपुरी म्हादेवाचें टॅम्पल आसा थंय पवित्र अशी तळी आसा हांगा आमचो नाणीन महाराजाचो मठ आसा हांगा आमचें स्कूल आसा हांगा येद्या मोठ्यान दाट रहिवासी आसा बरे बरे लोक हांगा फ्लॅट घेवन रावल्ले आसा तेंच्यांनी आपली जिवनाची पुंजी हांगा घातलेली आसा अशा परिस्थितीन हांगा ही घाण हाडप हें योग्य न्हू अशें तरी म्हाका दिसता